परिषदेक सुरुवात करच्या पयली आमच्या मदी आज बाब रतन टाटा ना, त्याच्या खातीर रतन टाटा बाब was truly an icon and a visionary. He inspired us, not just our generation but generations to come. त्या खातीर हांव सगळ्यांकडे मागता आम्ही 1-2 मिनटाचो ट्रिब्यूट दिवचो आनी सायलन्स करून उबे रावचो. थँक्यू. सगळ्यात पहिली आमच्या या पत्रकार परिषदेक आमच्या बरोबर आसात बाब तुल्यो जे वायस प्रेसिडेंट आसा गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे, बाब सुनील खवटणकर जे वायस प्रेसिडेंट आसा गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे, बाब निलेश हू इज अ मेंबर ऑफ द PCC, आणि हांव अर्चित नाईक जनरल सेक्रेटरी. सध्या तुम्ही पळयता कितें जालां तें. काल गिरिराज पै वेर्णेकार आणि सिद्धेश नायकान हे इतले फ्रस्ट्रेट जाल्या ते उठून सुटून पर्सनल कमेंट्स मारतात, राहुल गांधीचेर कमेंट मारतात. गोंयांत इतले ज्वलंत मुद्दे आसा तेंचेर कोणाचो काय टिका ना, काय ना, फक्त पर्सनल कमेंट्स. सुभाष वेलिंगकरान जे आमच्या गोयच्या साहेबाचेर जे म्हळा ताजेर गिरिराज पैचो स्टँड कितें का म्हाका अशें आसा जाल्यार सांगा. जे सुभाष वेलिंगकराचो जो स्टँड आसा तोच स्टँड बीजेपीचो जाय ते तूं जस्टिफिकेशन दी. उठून सुटून पर्सनल कमेंट्स मारता सगळ्यांचेर, आमच्या लिडरांचेर. हे दाखयता, हे दाखोवन दिता की बीजेपी इज फ्रस्ट्रेटेड. जे त्यांचे मुद्दे चल्ल्या तांकां ताजेर कांयच उलोवपाचें ना. जे गोंयकारांचे मुद्दे आहा तेजेर तांकां एक उत्तर एज अ स्पोक्स पर्सन ही शुड हॅव टेकन अ स्टँड. तो पयली गोंयकार आणि मागीर बीजेपीचो स्पोक्स पर्सन हे ताका हांव याद करून दिता. आज गोंयकारांचे इश्यूचे उलय, लोकांचेर, पक्षांचेर, सगळ्यांचेर पर्सनल कमेंट दिवपाची बंद कर. हांव मागता बाब तुल्यो कडेन की ताणें आपली 2 उतरां उलोवची ह्या विशयाचेर. तुमकां खबर आसा की काय दीस जाले, काय सुमान जाले आता आम्ही काँग्रेस पक्ष काय हे पळय गोंयकारांचेर पळय इश्यूज चल्ल्या ते एक्सपोज करीत आसा. बाब सुनील खवटणकर, मायसेल्फ, आवर पार्टी प्रेसिडेंट, आवर LOP सगळे हे एक्सपोज चालूच आसा. आणि आमीच न्हय गोंयाभर लोक उचामळ जाल्ले. कित्याक कितलेच घोटाळ्याचेर सरकाराचो कांयच ताजेर उलोवपूच ना. आणि जावं ते ज्वारी लँडस्केप, हिल कटिंग चल्ला, मायनिंग कित्याक स्टार्ट जायना, आणि उरिल्ले कितलेच मुद्दे, लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन सगळे कोलॅप्स झालेले आसा. लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन इतले कोलॅप्स जाला की कोणाक तर कितले क्रायम आदरूंक जाय जाल्यार ते गोंया येवन करतात. आणि खंय भायले लोक भायर क्रायम केल्ले हांगा येवन लिपून रावतात. पेपर तुम्ही वाचला आसतले आणि पळयला आसतले कितलेच भायले पुलीस येता आणि लोकांक हांगासर येता, धरता आनी चल्ले. पूण ह्या लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जे गोंयकारांक आयज एक चिंता जाल्या की आमी आर वी सेफ इन आवर ओन स्टेट, ताचेर कांयच आमकां क्लॅरिटी मेळना. हे पळय
गोंय काबार करपाचो पळय प्रयत्न चल्ला थ्रू आमचे इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड म्हणून सगळे दोंगराचेर खंय थिवी कोणे बरें डिस्क्रायब कर रेस्ट इन पीस युनिव्हर्सिटी म्हणजे गोंयकारांक न्हिदोवपाचें थंय वेऱ्या दोंगराचेर नेक्स्ट टू द नेवी सायट आनी नेक्स्ट टू द आर्किओलॉजिकल फोर्ट सट्टेच्या दोंगराचेर रस्तो सुद्दां ना थंय एक 5 स्टार आणि 4 स्टार 2 हॉटेलां सो अशें करून गोंयाक काबार करप आनी फुडल्या पिढेक कांयच दवरप ना हे मुद्द्याचेर तेणी फुडें क्लॅरिफिकेशन दिवचे खातीर पूण तांकां आतां कांयच उलोवपाचें ना कित्याक तांकां खबर आसा की लोकांक सगळें हें जाणून पडलां सो आतां कितें करप पर्सनल कितें अटॅक्स करप आनी लोकांक डिस्ट्रॅक्ट करप तुम्ही करा पर्सनल अटॅक्स पूण लोकांक क्लॅरिफिकेशन द्या की हें कितें चल्लां ताचेर कितें कारवाई आसा काय ना आता फाटी वेलिंगकाराचो तो स्टेटमेंट आणि थंय भरपूर कम्युनल टेन्शन जाले ताचेरय कांय क्लॅरिटी ना व्हॉट इज द स्टँड ऑफ द बीजेपी ऑर द गव्हर्नमेंट ताका तो बेपत्ता अशें म्हणून लोकांक सांगप पूण खरेंच ताका एफर्ट केला ताका धरून हाडून ताका क्वेश्चन करप ही गोंयची सुंदर कम्युनल हार्मनी शेकड्याची जे कॅथलिक क्रिस्तांव हिंदू मुस्लिम लोक सगळे एकवटान मोगान जियेतात कोण क्रिसमस जावं चवथ जावं ईद जावं सगळे एकामेकाच्या फेस्टिवलान सौभाग्य जाता पूण आजकाल हो कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न चालला आणि जेन्ना वेलिंगकाराचेर तेजी अटकूय जायना आणि ताचेर कसली कारवाई जायना अशें दिसून येता की गव्हर्नमेंटाक इंट्रस्ट ना लोक उचामळून जावन पडल्या आणि काही लिडरांनी आणि आमीच्याय काँग्रेस पक्षान लोकांकडे मागणी केली की मातशे शांत रावा लोकांनी मातशी शांतताय दाखयल्या कित्याक आमकां ही एज ओल्ड कम्युनल हार्मनी बिगडपाचो प्रयत्न करपाचो ना दॅट इज द मोस्ट डियर टू आवर गोल्स आता कितें कॉमेंट मारप आता एक कॉमेंट की ताचेर कितें जालां तेजेर जरुरी आहा तो कॉमेंट मारपाक पूण तेजेर मारप ना पण दुसऱ्यांचेर कॉमेंट काँग्रेस पक्षाचेर राहुल गांधीचेर कॉमेंट मारप आणि मागीर सुनील कवटणकराचेर दिसता कोण तो एकटो स्पोक्समॅन तेंचो ताचेर कॉमेंट की तो आणि कोणाच्या पक्षान कोणाक आपणाच्या आमच्या अध्यक्षाक चेर विरुद्ध आसा आणि कितें आमच्या पक्षान ताका जॉईन जावपाचो आसा काय तो फ्रस्ट्रेट जाला ते आपणाच्या पक्षान आसा ते काय जायना म्हणून काय कितें व्हॉट इज ट्रायंग टू कॉमेंट आम्ही ठामपणी आमचे गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी ठामपणी आम्ही युनायटेड आसा एकवटान आम्ही काम करता अंडर द लिडरशिप ऑफ मिस्टर राहुल गांधी and there is no way that this type of loose comments and statements are going to, in fact these statements are not even worthy of being retorted, but this is only to send a message not to indulge. आता तो कितें तांच्या पक्षान तो शिटकायता कोणाक मिनिस्टराक शिटकायता केला न्हू कोणाक मिनिस्टराक शिटकायला तेणे की अशें म्हणून उलयनाका म्हणून आणि तो बावडो मिनिस्टर दिमेर सारको ताका पांय पडटा दिमेर ना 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 आपूण हे कर हा दी तू तुझ्या पक्षान कर आमकां कळूंक ना पूण दुसऱ्याच्या पक्षान तेजेर इंटरफियर जावप कमेंट मारप हे कितें तुम्ही कमेंट मारा हे पळय सरकार तुमचे 10-12 वर्सां जाले चल्ला आनी कितें घोटाळे चल्ल्या आनी लोकांनी पळय ते एक्सपोज केल्या त्याचेर आमकां लोकांक क्लॅरिफिकेशन दिया हांव मागता बाब सुनीलाक आपणाचे काय मुद्दे आसा ते मांडपाक अर्चित बाबान सांगले आणि तुलियो बाबान जशें तुमकां सांगलें की कालची बीजेपीची प्रेस कॉन्फरन्स जी जाली आमी पयली अशी खूप तेंपान अशी तांची प्रेस कॉन्फरन्स पयली जी एक वेग प्रेस कॉन्फरन्स आसली तातूंत मुद्दो कसलोच नासलो कित्याक गोंयांत सध्या जे मुद्दे आसा ते मुद्द्याचेर जर कसलीच क्लॅरिटी नासली तांचो कांय स्टेटमेंट नासलो ना रिएक्शन नासलें जाल्यार इट वॉज मोर ऑफ अ पर्सनल अटॅक आमचो जो लिडर आसलो आमचो जो नॅशनल लिडर आसा राहुल गांधी ताजेर कमेंट्स केल्या पयर तानावडेन कमेंट केल्ले तानावडेक मागीर हांवें सांगलें कितें सांगपाचें तें की तानावडेक
हेडमास्टर जाला असल्या स्कुलाचो की ताची स्टुडंट्सूय ताका आयकना आनी टिचरूय आयकना. आणि ताजे वयल्यान रिएक्शन तांच्यांनी काल प्रेस कॉन्फरन्स घेवन जे पर्सनल म्हजेर ते उलयले जाल्यार एक म्हाका मजा दिसता. आमी आज पर्यंत जे मुद्दे घेतल्या तुमच्या फुडल्यान आसा, आमी विथ एविडन्स लोकांचे लोकहिताचे मुद्दे घेतल्या. आमी केन्ना असले लूज टॉक्स आनी पर्सनल कमेंट राजकारणात करूंक ना. आमकांय खूप जाणांनी भुतानीचो सीएमा बरोबर जे भुतानीचे ओनर असले सीएमा बरोबर फोटो धाडून दिल्ले आनी ते टेबलार एक बॅगूय असले म्हणले. आमी ते केन्ना शेअर करूंक ना आनी काडूंक ना, कित्याक आमकांय तितली मॅच्युरिटी आनी सेन्स आसा की एक पॉलिटिकल लिडर चीफ मिनिस्टर जावं नाल्यार कोण पॉलिटिकल लिडर तांकां खूब लोक मेळपाक येता. एकदां तुका खबरूय नासता फुडलो मनीस येता तो कोण तो. लो लेवल लो रँकिंग बिलो द बेल्ट पॉलिटिक्स आमी करना. पण बीजेपीचे जे फ्रस्ट्रेशन काल आमी पळयला आनी ते दोन जोकर आयले सिद्धेश आनी कोण तो गिरिराज पळय, जाल्यार म्हाका दिसलें तांचें तें पळयत जाल्यार कितें काय म्हणें. आनी मागीर बातचें म्हणलें आमकां चड जिलेब्यो खाल्ल्या आनी शुगर वाडत म्हणून आमकां म्हणलें किरायतें दिवपाची गरज आसा म्हणून आतां किरायतें हाडलां तांकां दिवपाक. पयलीं म्हणल्यार ते कमेंट करता की सुनील कवटणकर प्रेस घेता आसतना कोण नासता. म्हाका दिसता एकदां तुमकांय खबर आसतलें रिएक्शन दिता आसतना आमचे लेट जाल्लो आसता, सडनली आमी आपयता, शॉर्ट नोटीस आसता. प्रेस घेतला आमी कितले फावटी बरोबर घेतला हो प्रश्नूच न्हय म्हणल्यार हो मुद्दोच न्हय. आतां लोकांक मुद्दो कित्याक लागता. हांव एकटो प्रेस घेवन 10 जाणांक प्रेस घेवन म्हजें लग्न आहा तें. दुसरें म्हणल्यार हांव उबो रावन प्रेस घेवन बसून घेवन न्हिदून घेवन ते आमची पळयतले आमचे पार्टी पळयतली. मरे तूं कोण रे सांगपाक. तुजें तूं पळय मास्तर जा थंय तुज्या पार्टीन. आमकां आमी पार्टी आमची कशी चलोवप ती पेड स्पोक्सपर्सन बीजेपीचो कोण तो गिरिराज सांगपी. दुसरें म्हणल्यार आज कितें जाला तो सिद्धेश श्रीपाद नायक म्हणून काल दिसलो प्रकार आमकां. आतां हातून दोन इंडिव्हिज्युअल्स असले, एक सिद्धेश नायक श्रीपाद नायक लो केंद्रीय मंत्री आसा आनी एमपी नॉर्थ गोवा ताजो चलो, आनी दुसरो गिरिराज पै वेर्णेकर. जाल्यार पयलो सिद्धेश नायकाचेर उलयता आसतना हो सिद्धेश नायक म्हणटा तो कोण. हो बापूय हाजो युनियन मिनिस्टर आसतना पंचायत इलेक्शनाक सायकल चलोवपी मनशान ताका उडयला. ही ताची लायकी सिद्धेशाची. मागीर गव्हर्नमेंट मशिनरी यूज केल्या ते सायकल चलोवप्यान टॅक्स सायकलीचो फारीक करूंक ना म्हणून ताका डिस्क्वॉलिफाय केला आनी बॅक डोरांच्या नो पंच जाला. युनियन मिनिस्टर हाजो बापूय हो पंचायतीक पडलेलो हो सिद्धेश. दुसरें म्हणल्यार तो पॉलिटिकल लिडरशिपाचो मीट जोग म्हणून इन्स्टिट्यूट आहा पुण्या, थंय ताणें वचून पॉलिटिकल लिडरशिप कितें डिग्री घेतली. आतां डिग्री घेवन कोण पॉलिटिशियन जाल्या म्हणून खबर ना, कित्याक हांव कॉमन फॅमिलींच्यान आयलो. तो आमी ताका आतां एनएसयूच्या टायमांच्यान पळयता, तो आमचे बरोबर काम करतालो, तो आमच्या इलेक्शन मॅनेजमेंटान भरपूर क्रुशियल काम करता. लोक आपले टॅलंट घेवन आयला. आनी हे सिद्धेश नायकाक अमेरिकेक धाडलो यंग पॉलिटिशियन म्हणून श्रीपाद नायकाक. तेन्ना तांकां कोण दिसूंक ना बहुजन समाजांतल्यान कॉमन मनीस. हो युजलेस भुरगो सिद्धेश नायक म्हणटा तो. कित्याक झेडपीन ताणें जी स्कॅमां केल्या भरपूर हांगा सध्या चालू आहा इन्व्हेस्टिगेशन, ती तांची बरोच तांकां उजो लागला आनी येता त्या काळान ते सगळ्या भायर येवपाचें आसा. आनी त्यो जिलेब्यो ज्यो खावन दाखयताले लोकांक ते हांव ताका एक रिक्वेस्ट करता की ती एक जिलेबी व्हरून ताणें भाऊकूय खावोवची, जो नॉर्थ गोवाचो खासदार आसा. कित्याक जिलेबी खावपाच्या निमतान तरी भाऊ तोंड उगडटलो. कित्याक नाल्यार गोंयच्या खंयच्याच प्रश्नाचेर तो तोंड उगडना, गोंयच्याय प्रश्नाचेर तो उगडना. आनी जे समाजाचो आधार घेवन तो इलेक्शनां जिखता आनी आपल्याक इतली मेजॉरिटी तितली मेजॉरिटी सांगता त्या समाजाचेरूय आघात जाल्यार तो तोंड उगडिना. ही तांची आज परिस्थिती आसा. जाल्यार श्रीपाद नायकान सांगचें की ताचो चलो मामलेदार कसो जालो, ताची सून आयुष हॉस्पिटलान डॉक्टर कशी जाली. हांगा भुरग्यांक जॉबूच ना मरे, अनएम्प्लॉयमेंट वाडला, तुमची फॅमिलीक सगळें एम्प्लॉयमेंट कसो मेळटा. आनी तुमी तोंड घेवन आनी उलयता आमच्या लिडरांचेर राहुल गांधीचेर आनी प्रेस कॉन्फरन्सी घेवपाक येता. हे कित्याचें एक्झाम्पल. काल जो सिद्धेश नायक आयला उलोवपाक, तुमी मुद्दम नोट करा, फाटल्या दिसांनी अमित पालेकराचेर अशीच बीजेपीन प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. कोणाक घालो उलोवपाक. सोपटेक घालो. काल सिद्धेशाक घालो, काल म्हजेर घेवपाक सिद्धेश नायकाक घालो. म्हणल्यार बीजेपी कितें करता, ऑड डे आनी इवन डे पॉलिटिक्स. ऑड डे इवन डे ते कितें करता, हिंदू मुस्लीम हिंदू क्रिस्तांवांची झगडी लायता. ऑड डे ते हिंदूचे भितर जे समाज आहा पळय तांची झगडी लायता. आनी सामकोच तांकां कांय काम धंदो नासता पळय तेन्ना एका समाजाच्या मनशाक दुसऱ्या समाजाच्या मनशाचेर चडयता. ही बीजेपीची डिवायड एंड रूल राजकारण, जे आतां न्हय, जे आरएसएसान खूब वर्सां जालीं चालू चलत आयला आनी ते अजून चल्ला. कित्याक असले अण्णाजी दत्तो हे इतिहासानूय असले ज्यांच्यांनी छत्रपती संभाजी महाराजाचो घात केल्लो. आनी आजूय थोडे अण्णाजी दत्तो हे आरएसएसाचे आसा, जे आज जे सरकार आसा ते बहुजन समाजाची लिडरशिप काबार करतले येता त्या काळान. आनी हो सिद्धेश नायक हांकां कितें जालां, हांकां चांगल्या मिरची. आमी हेच्या भरपूर विशय काडल्या, आमी कंप्लेन्स केल्या, आमी पेटिशन्स केल्या. हे पळय, एक्सप्रेस इम्पॅक्ट विल विड्रॉ गोवा लँड यूज एप्लिकेशन इफ इलिगॅलिटीज फाउंड सेज युनियन मिनिस्टर श्रीपाद नायक. कितली
14,225 स्क्वेअर मीटर ऑफ ऑर्चर्ड अँड नॅचरल कव्हर टू सेटलमेंट इन पाणेली विलेज तिसवाडी तालुका. हे रिझन हांचे येवपाचे. हांकां कसलेच पब्लिकाचे मुद्दे ना, पब्लिकाच्या हिता खातीर ते तोंड उगडिना. ओग्गी रावता आनी आपले कामां करून घेतात. आनी हो तोंड घेवन आमचेर उलयता. हाका तोंड आसा सिद्धेशाक? आतां बापूय जर युनियन मिनिस्टर नासलो जाल्यार हो सायकलीचो पंचर सुद्दां काडपाची हाका लायकी नासली. सिद्धेश नायक म्हणटा ताका. आमी स्ट्रगल करून वयर सरल्या. म्हजो बापूय गव्हर्मेंट एम्प्लॉई आसलो. आमी कार्यकर्ते म्हणून काम केल्या, स्टुडंट पॉलिटिक्स केला, युथ काँग्रेस केला आनी वयर सरल्या. हाजे भशेन वयर सरूंक ना. पॉलिटिक्सान कितें आसता, बापूय पॉलिटिक्सान असलो, रावय पॉलिटिक्सान असली म्हणून भुरगे एकदा एंटर जाता, पण ते आपलो टॅलंट दाखयता. हाजो टॅलंटूय ना मरे, हाजे कॉन्ट्रिब्युशन झिरो. बरं ताजे तरी हांव ओके म्हणटा, एक फार चल सिद्धेशाक चल डिस्कावंट दिवया. ताजे हांवें सांगपाचें तुमकां सांगलें. सिद्धेश नायक तरी कित्याक आमी जेन्ना स्टुडंट पॉलिटिक्स करताले तेन्ना आमकां दिसतालें आत्माराम बर्वे, अखिल पर्रीकार ते दिसताले आनी ही फटासूय दिसताली सिद्धेश नायक म्हणटा तो. पण त्या तेंपार आमकां हो गिरिराज पै वेर्णेकार म्हणटा तो प्रकार केन्ना दिसनासलो. हो गिरिराज पै वेर्णेकार म्हणटा तो केन्ना पिक्चरान आयलो? तो जो काल मोठ्यान तो हे दिसांनी उलयता ताका कितें जाला? ताका तकलेक चरबी चडल्या. तो आपले मिनिस्टरांक धमक्यो दिता, ते उर्फान मुल्ले असले बिबट्यांक धमक्यो दिता. ताका दिसला आमकां तो सबड्यू करतलो म्हणून आनी हें करतलो, भिवयतलो म्हणून. आमी भिवपी मनीस न्हय, याद दवर. आमी लोकांच्या हिता खातीर झगडटा, पर्सनल हिता खातीर झगडना. नाल्यार दाखोवचें, चॅलेंज करता. तो जें उलयता ते फ्रस्ट्रेट जाल्या. तांचे कडेन मुद्दे ना कसलेच. हो कोण? FOGG म्हणटा तो कोण? मातसो तेन्ना वेगळो दिसतालो तो, आतां वेगळो दिसता. हो कोण? हे वाचा. पार्टी टिकेट फॉर फॅमिली मेंबर्स इज द बिगेस्ट मॉकरी ऑफ डेमोक्रेसी. FOGG, फ्रेंड्स ऑफ गुड गव्हर्नन्स. हाचो कन्व्हिनर कोण आसलो? गिरिराज पै वेर्णेकार. दुसरे नोकऱ्या विकल्या, जमिनी विकल्या, विकली इस्पितळे सरकारी, खिशात नाही नोटा, तर मग न्या रुग्णाला घरी. हो कोण? FOGG, गिरिराज पै वेर्णेकार. कोणाचा फोटो? विश्वजित राणे, बाबूश मनसेरात, रवी नायक. किंमती भिडला आसमानाला, महागाईने केले काम, आयुष्याच्या बोजाखाली झाला आम आदमी जाम. आम आदमी 2012 जाम असलो आणि आता किती झाला? आम आदमी आज मध्ये मेला. आता फॉगाचे पळय, फॉग म्हणून कितें केलें आनी लोकांक पिश्यान काडपाचो आनी व्हडले व्हडले तुमी पळयला आसतली होर्डिंगां घातलेली, खंय बेड ना आनी खंय म्हापशेच्या वाटेक आनी खंय कितें व्हडले. सुनील बाबान दाखयले मुद्दे कितें? जमनी खावपाच्यो आनी नवो रिजनल प्लॅन करपाचो केलो. मायनिंग 40,000 कोट्याचो घोटाळा आमी सॉल्व करून मायनिंगाचो घोटाळाय ना, पैसे रिकवर केल्ले ना आणि ते मायनिंग बोर्ड डिपेंडंट चालले, ते मोडून गेले रडन. कित्याक ते मायनिंग परत स्टार्ट जावपाचो खंय दिशा दिसना सरकाराची. अरे पळय, आणि असले काय मुद्दे तेणे घातलेले. फॅमिली राज, आता ते फॅमिली राज कोणाकडे पावला आणि त्यांच्याच बॅकयार्डान पावला. ताचेर कितें उलोवप आसा काय? ते फॉग आता बड्डे लोकांक सांगच्या लोकांनी. 2012 फॉगाचो कन्व्हिनर जालो तो. फोग म्हणून कोण असलो? NGO. पयर तो सांगतालो मरे NGO सगळे एक्सटॉर्शनिस्ट जाल्या म्हणून. होच NGO असलो 2012 गिरिराज पै वेर्णेकार. 2012 फ्रेंड्स ऑफ गुड गव्हर्नन्स केले. सीएमओ नासलो मागीर. असलो काय नासलो? सीएमओन पर्रीकारा बरोबर असलो काय नासलो? सीएमओन. हो मनीस तेन्ना सीएमओन लागलो. आणि आज जे मुद्दे जाल्या, जे असेंब्लीनूय आमकां म्हाका दिसता ऑपोजिशनान कम्प्लीट एक्सपोज केल्या. 40 लाखाचे लाडू, 16,000 रुपया रस्त्यार पडलेलो एक पट्टो, 25 पैशांक जी जमीन गोंयकारांची सरकारान जुवारीक दिली, ती आज सरकारान NOC दिल्या 1,25,000 पर स्क्वेअर मीटर विकपाक. केदे स्कॅम जाले हजारांनी कोटीचे. हे लिपोवपाक हो पेड स्पोक्सपर्सन गिरिराज पै वेर्णेकार. तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार हो राहुल गांधीचेर उलयता. राहुल गांधी आज देशान आयकॉन जाला. गरिबां खातीर, इन जस्टिसाच्या अगेन्स्ट लढपी, इक्वेलिटी खातीर लढपी आणि डाऊन ट्रॉडन जो समाज आसा तांच्या खातीर लढपी. हो ताचेर उलयता. अरे पेड स्पोक्सपर्सन रायट हा राहुल गांधीचेर आनी आमचेर उलोवपाक. दुसरी गजाल म्हणल्यार जे पर्रीकार जेन्ना असलो आणि जेन्ना तो डिफेन्स मिनिस्टर जालो तेन्ना हो गिरिराज पै वेर्णेकार दिल्ली गेलो. CII, कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीज. पर्रीकारान ताका व्हरून थंय पोटाक लायलो. मागीर कितें जालें? एक कंपनी आसा कल्याणी सिस्टम्स म्हणून. हो ते कंपनीन कामाक लागलो. ती बाबा कल्याणीची कंपनी, भारत फॉर्जाची सबसिडरी ती. ती कंपनी कसली? डिफेन्स इक्विपमेंट सप्लाय करपाची कंपनी. मनोहर पर्रीकार डिफेन्स मिनिस्टर असताना हो
त्या कंपनीन कामाक लागलो. दीस वॉज क्लियर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आणि क्विड प्रो को. कितें करतालो थंय? एनजीओ करतालो, समाजाचें हित करतालो, पर्रीकार डिफेन्स मिनिस्टर आसताना डिफेन्स सप्लाय करपी कंपनीन कामाक लागून. सांगा, ताणें सांगचें कितें करतालो तो, कित्याक तो सांगता न्ही एनजीओ एक्सटॉर्शनिस्ट जाल्या म्हणून. जाल्यार मागीर मातशें कितें जालें, ताचो हें वाडलो. मागीर दुर्दैवान मनोहर पर्रीकार गेलो आनी हाजे बोगार खोंट पडले आनी हो रस्त्यार पडलो. पण जाला कितें, मनोहर पर्रीकारा बरोबर थोडे स्वाभिमानी लोक आसले जे मनोहर पर्रीकार वतकूच सायडीक रावले. पण गिरीराज पै वेर्णेकारान कितें केलें, गेलो आनी हाजो एम्प्लॉई जालो. कित्याक कोणाचो तरी ताका एम्प्लॉई जावपाक जाय. गेलो आनी प्रमोद सावंताचो एम्प्लॉई जालो आनी तो आतां थंय आसा. तो पेड स्पोक्सपर्सन जाला. दुसरें म्हणल्यार तो कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीन आसलो. तो मनीस आपल्या सरकाराक एडवायस दिना की इंडस्ट्री कित्याक गोंयांत नव्यो येना, एम्प्लॉयमेंट कित्याक जनरेट जायना, इंडस्ट्री आसलेल्यो कित्याक मूव आवट जाल्यो. आनी हो स्वता मनीस गोंयचे व्हडले उलयता. हाज्यो 2 कंपनी आसा, सेरका ट्रोवा फाउंडेशन म्हणून एक आनी इनफायनायट पॉसिबिलिटी फाउंडेशन म्हणून हाजो गिरीराज पै वेर्णेकार डायरेक्टर आसा. ह्यो दोनूय कंपनी तमिळनाडू रेजिस्टर आसा. कित्याक तमिळनाडू रेजिस्टर केल्यो? गोंयांत इज ऑफ बिझनस ना, गोंयांत धंदो करपाक प्रॉब्लेम आसा. पयशे मागता सरकार तुमचे बीजेपीचे, धंदो करूंक दिना. तमिळनाडू कित्याक ह्यो रेजिस्टर केल्या आनी ही कसली फाउंडेशना, एनजीओ हे कितें, शेल कंपनीज कितें, हाजेर उत्तर दी. पयलीं कामा शिवाय पर्सनल अटॅक करचे न्हय, जाल्यार कितें जाता मागीर तें उतरांय तसलीच दिवची पडटा. कित्याक तांकां कितें आज बीजेपीक दिसला चिरी मिरी कोणाक हांगा थंय ते मॅनेज करतले म्हणून आसता सगळ्या पार्टींनी थोडे. म्हाका मॅनेज करूंक शकना हें लक्षांत दवर. नंबर 2, तुका सांगपाचें म्हणल्यार तुमी ते एक नाटक पयलां आसतलें विजय चव्हाणाचें, मोरूची मावशी म्हणून. तातूंत एक आसा, पगार किती, बोलतो किती, ते हाका लागता. अरे तुजो पगार कितलो तितले उलय मर तूं. तुका जितले पडटा पळय तितले उलय, तूं चड कित्याक उलयता? डोंट स्पीक मोर दॅन युअर पे ग्रेड, बी विदिन युअर लिमिट्स. कित्याक जशे ते 8 फुटलेले आमदार गेल्या आनी आज सॅलरी खावन ओग्गी बसल्या पळय, तांचे भशेन सॅलरी खावन ओग्गी बस. पर्सनल कमेंट करनाका. आसा कम सबस्टेन्शियली, वी वील डिस्कस, वी वील आर्ग्यू, वी वील डिबेट. हें कितें लूज टॉक्स करता रे. आनी मूर्खा तूं एका पॉलिटिकल पार्टीचो स्पोक्सपर्सन, चीफ स्पोक्सपर्सन, तूं सांगता की सुनील करता ताका कोण सिनियर लिडर ताचे बरोबर ना. ट्वीट काढून चेक कर. हांवें जी ऑनरेबल गव्हर्नराक रिक्वेस्ट केला की हे सरकार कम्युनल व्हायलन्सान इनवॉल्ड असले करपाक हे बरखास्त करचे म्हणून आनी रिटायर्ड हायकोर्ट जजा कडल्यान हाचेर इन्क्वायरी करची म्हणून. हे आमचो ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटीचो मिडियाचो हेड डॉक्टर जयराम रमेश विथ अ फॉर्मर मिनिस्टरान आतां रिट्वीट केला. चेक कर. कितें उलयता हे? खंयच्याच जगान आसता? असले जोकरांक धाडचे न्हय, सारके मनशांक धाडा. हांकां कितें जालां, खणखणीत उलयले आनी कितें उलयलें म्हणून खोटें खपचें ना. आनी जर गिरीराज पै वेर्णेकाराचे तुमी फाटल्या कांय काळांतली भाशणां आयकशात, ते डिबेटीन जावं प्रुडंटाचेर और एकदां ताणें इलेक्शन जावन प्रिस्टाचेर कमेंट्स केल्ले, पयर ताणें उलयला की जाय कोणाक हर्ट जालें, सेंटिमेंट जालें, एक्शन घ्या. म्हळ्यार हो मनीस विश स्प्रेड करता, कम्युनल हेट्रेड स्प्रेड करता. हाचें नांव गिरीराज पै वेर्णेकार न्हय, हो विशारी वेर्णेकार. खंयच्या काळान जगता आमी? मुद्द्या बद्दल उलया मरे. रस्ते काबार जाले ताचेर उलया, अनएम्प्लॉयमेंटाचेर उलया, भ्रष्टाचाराचेर उलया. तुमी खंयच्या धर्माचेर जातीचेर झगडे पेटयता आनी कित्याचें कितें बेजबाबदार स्टेटमेंट करता. आमी मुद्दे घेवन येतले, मुद्दे आसा तुमचे कडेन आन्सरां जाल्यार आन्सरां दिया. आनी त्यो कितें जालें, काल आमकां जिलेबी खातना पयले तुमकां सांगलें म्हणून आमकां किरायतें दिला. आतां जिलेबी हे आतां खाता म्हणटकूच म्हाका मातसो प्रश्न पडलो. हांवें हरियाणा फोन केलो आमच्या मनशांक आनी तांकां विचारलें, बाबा तुमी बी म्हणल्यार आमच्यो उरल्या भितर जिलेब्यो म्हणल्यार वाटल्यो बी काय कोणाक अशें भोंवता तांकां, कित्याक हांगा म्हणल्यार 2 जाण खाताना दिसले आमकां जिलेब्यो. ते म्हणपाक ना रे तशें कांय ना. इतल्यान सायडीक कोण म्हाज्या बसलेलो तो म्हणपाक अरे सुनील तुका खबर ना काय म्हणून. हांवें म्हणलें कितें? तो म्हणपाक लागलो म्हाका ते 40 लाखाचे लाडू घेतलेले पळय ते कॉन्ट्रॅक्टरान खंय डबल इंजिनाक पुड्यान बांदून थोड्यो जिलेब्यो दिसल्यो पराठ्यांक दी म्हणून. त्यो जिलेब्यो ते पराठे खाता खाता आमचेर उलयता. ह्यो जिलेब्यो त्यो कालच्यो. मुख्य आरोपाचे खंयचे ते? तुम्ही अमित पाटकरांना रिक्रूट केला. कोणा सांगले ताका? काय उलयले? म्हाका तुका सादो प्रश्न विचारता. अमित पाटकर सध्या अध्यक्ष आसा, वी आर पार्ट ऑफ द कमिटी. आनी आमच्या पार्टीन कितें चलता ताका कितें लागता रे? ताजो पळय तो मायकल लोबोन ताका एप्सॉम सॉल्ट दिला, मिठाची भायरी, ताचेर उलय मरे. ताचेर उलय. ताणें
गिरिराजान अलेक्स सिकेराक मिठाची भायरी दिल्या. तो बावडो सुधीन ढवळीकारान प्रमोद सावंताक मिठाची भायरी दिल्या सांगून की आपल्या टायमार सगळे इंजिनियर आपल्याक भिताले म्हणून. प्रमोद सावंतान सुधीन ढवळीकाराक मिठाची भायर दिल्या सांगून कितें 20 वर्सां सगळे पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर फेल जाल्ले म्हणून. कित्याक 20 वर्सांतली 11 वर्सां सुधीन ढवळीकर पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आसलो. आनी कोण जाय तुका अलेक्स सिकेरेन सांगल्या सगळ्याक ड्रग्स जाय म्हणून ती भायरी एका तरेची. मागीर उर्फान मल्लाकूय तांच्यांनी मातशी दिल्या. सो तांची कंडिशन सध्या कितें जालां ते तांकां विचार, आमकां विचार नाका. आमच्या पार्टीचेर उलोवपाक तांकां रायट ना. आमच्या पार्टीचे आमी पोवन घेतले. आमी सक्षम आसा. वी आर अ नॅशनल पार्टी. वी आर केपेबल टू रन अवर पार्टी द वे इट इज फॉर द बेनिफीट ऑफ द पीपल. आमकां हांची पेड स्पोक्सपर्सनाची एडवायस आनी तांची कमेंट्साची गरज ना. अमित पालेकर हांव तुका सांगता आय डोंट इवन वॉन्ट टू कमेंट ऑन द स्टुपिड एलिगेशन्स ऑफ सम पेड स्पोक्सपर्सन. दे आर फ्रस्ट्रेटेड मरे. यू कॅनॉट आन्सर. मुद्द्याचेर उत्तर दिया मरे. चवथी पयले खड्डे काडटाले ते काडले, ते काडूकूच नाका दुसरे खड्डे दिसपाक लागले टीव्ही फुडल्यान. तुम्ही अमित पालेकर आणि भुजबळ यांचे नाव कशें? ताका विचार, म्हाका कितें विचारता. तेणे उलयला तुम्ही ताणें विचारला मरे. अरे ताणें उलयला तूं ताका हो प्रश्न ताका विचार न्ही. तूं बाबा शोध खंयच्यान लागलो पळय कितें आसा एफओची करतना ताणें भरपूर शोध लायिल्ले. हो खंयच्यान तरी शोध ताणें लायलो. ताणे पळयला की हे इंडिया अलायन्साचो प्रभाव जो आहा हे इलेक्शनात जालो आणि तितून खूप लोकांक एक इम्पॅक्ट जालो. आता हे इंडिया अलायन्स कशें फोडप, तांचे भितर वाद विवाद करप आणि तांकां कितें कितें एलिगेशनां करप हे दिस इज द अटेम्प्ट आनी काय ना. इंडिया अलायन्साचो तेणी प्रोग्रेस पळयला आणि लोकांक एक मान्य जाला की बाबा फुल ऑपोजिशन एक युनायटेड आसा आणि ते आमी ठामपणी दाखयले पार्लमेंट इलेक्शन. नाल्यार हेच पळय लोक जे 400 पार आणि फार मारताले ते 240चेर बोडे रडत थंय गव्हर्नमेंट केला. ते लोकां मुखार आसा, ते आमी सांगपाची गरज ना. थँक्यू. मिक्स करना म्हाका. तो इशू वेगळो आसा. तो इशू वेगळो आहा. तो आज आमचो प्रेस कॉन्फरन्स विशय वेगळो. तो मागीर आनी केन्ना घेऊया. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू.